संजय सर, आता हो तुमचो जीवामृत प्लांट जो आसा तेजे आमकां मातशें कितें वर्किंग सांगा, कशें चल्लां आनी तुमी तो कसो सेटअप केलो? तर वदळ सांगल्या प्रमाणे जे नैसर्गिक शेतीचो जो मुख्य घटक आसा तो जीवामृत. पूण बरेचशे लोक हे जीवामृत करपाक वचना, कारण तें करप, तयार करप आनी त्या सगळ्या झाडांक मॅन्युअली घालप हें थोडेशें खर्चाचें प्रमाण हें आसता आनी त्रासाचें आसता. आनी ताका लागून आमी कितें केलां, हें सगळें आमी हो प्लांट बसयला जो ऑटोमॅटीक आसा. हितून जीवामृत तयार जाल्या नंतर तें फिल्टर करप आनी तें मोटराच्या माध्यमांतल्यान आमचें जें इरिगेशन सिस्टीम आसा तितून सप्लाय जाता आनी उदका वांगडा हें सगळें जें जीवामृत आसा तें प्रत्येक झाडाक मेळटा. म्हणजे हो जो जीवामृत फिल्टर आसा हितून आमी तें तयार करता. आनी हितून ही जी 2 प्रकारचे कंपार्टमेंट आसा, खडी जी आसा ते खडयेंतल्यान तें फिल्टर जाता आनी तें फिल्टर जालें की थंय कलेक्ट जाता सगळें. ताका हो पंप बसयल्लो आसा आनी ह्या पंपाचें कनेक्शन आमचो जो इरिगेशन पंप आसा, ड्रीप इरिगेशन आसा, स्प्रिंकलर इरिगेशन, ताका हो कनेक्ट केल्लो. जेन्ना आमी दिवपाचें जीवामृत तेन्ना तो पंप चालू करप उदकाचो आनी तेच्या वांगडा हो पंप चालू केलो की उदका वांगडा मिक्स जाता तें आनी सगळ्या झाडांक रेगुलरली वर्सयभर गीम पावस हें जीवामृत मेळत आसता. ताका लागून आमी हें सातत्यान गेल्या 7 वर्सां नॉन स्टॉप आमी दिवंक शकले. खर्चूय कमी येता आनी तुमी ते कायम दिवंक शकता. लेबर प्रॉब्लेम ना, खर्च कांय ना आनी त्रासय कांय ना. त्यामुळे तें आमी सातत्यान दिवंक शकता. म्हणजे शेतकरी जर आपली शेती सातत्यान नॅचरल फार्मिंग करतलो जाल्यार ते अशा प्रकारचो जर तेणें प्लांट बसयलो आसत जाल्यार तेजे कमीत कमी त्रास आनी कमीत कमी खर्चांत तो जीवामृत आपल्या शेताक सप्लाय करूं शकता. हो प्लांट बसोवपाक एक अंदाजान कितलो खर्च येवं शकता? हो जवळ 7 वर्सां पयलीं आमी हो प्लांट बसयल्लो तेन्ना हें कंप्लीट हें धरून आमकां जवळ 1 लाख रुपया खर्च येयल्लो त्या वेळार. आनी हो आमी एक मॉडेल गोंयांत एक मॉडेल उबें करता हे दृश्टीनूच आमी हो प्लांट उबो केला की ज्याच्या माध्यमांतल्यान नॅचरल फार्मिंग करप सोंपें जावचें आनी शेतकऱ्यांनी तें करचें. की अशें न्ही की त्रास जाता म्हणून तें करिनासतना रावनासतना हे जो प्लांट आसा तो असो प्रकारचो प्लांट बसोवप आनी आपली जी शेती आसा ही आत्मनिर्भर शेती करची तेणी. हे दृश्टीन हो एक डेमो प्लांट म्हणून आमी बसयल्लो आनी आतां तो 100% सक्सेसफूल जाल्लो आसा. गेल्या 7 वर्सान आमकां कांयच त्याचं हें ना, कांयच हें ना. आनी हितूर आतां इन्ग्रिडियंट्स वता ते म्हटल्यार शेण, गायचें शेण, आमचें देशी गायचें जी आमची इंडियन काव आसा तेचें गायचें शेण, गोमुत्र, बेसन पीठ, गोड आनी वडापोंची माती अशी घालप, ती तितून उदक घालप आनी ती 6 दीस दवरप आनी सकाळ सांजची ती स्टर करप आनी 6 दीस जाल्या नंतर मागीर तुमी ती डायरेक्ट झाडां दिवंक शकता. आनी जर तुमी जर तुमी सिस्टमेंतल्यान दितले जाल्यार ते फिल्टर करपाची गरज आसा. पूण तुमी जर हरशी मॅन्युअली दितले जाल्यार ते फिल्टर करपाची गरज डायरेक्ट दिवंक शकता. सो हो एक बऱ्यात पैकी जीवामृताचो आमचे कडेन प्लांट आसा हांगा. सी, I personally love the smell that is there over here. It's just, it reminds me of my childhood where I grew up in the village of Morjim. Okay, and it's like a very rustic, nostalgic feeling that I'm getting, and you can see the visuals for yourself. This is state of the art in the middle of Savivere, in the middle of a mountain, on top of a mountain, and it's just amazing. So check it out for yourself.